जिविताची झर जेजू दिता जिविताची झर जीविताची झर जेजू दिता जीविताची झर पवित्रत्म्यातई वाळता जीविताची झर जीविताची झर पवित्रत्म्यातई वाळता जीविताची झर जीविताची झर जीविताची झर जीविताची झर जीविताची झर जीविताची झर पोर्नो वाईन पियेल्याक नव्या वायनाची रूच ना पोर्नूच बरो म्हणटा तुम्ही पोरनिंगी नवी तुमकां तुम्ही विचारा केरळांत एकलो भाव आसा खंय भावा जिल्सनान म्हाका सांगलें तो 120 सालांचे ताळे कशें ते उलयता त्याच प्रमाणे उलयता इमिटेशन म्हणटा आमी मिमिक्री सगळ्या हिरोची हिरोइनांची सगळी कितें म्हणटा तो कॉपी काडटा ताळ्याची तशें 2 दिसां पयलीं आनी एक विडियो हांवें ल्हानसो विडियो हांवें पळयलो इस्कॉलाचे एकले भुरगें कशें सिद्धरामया उलयता तशेंच उलयता सिद्धरामया बरीच ताजो ताळो तेंच एक्सेंट तेंच एक्शन आतां ताणें सिद्धरामयाचो ताळो काडून उलयल्यार सिद्धरामया जाता तें ह्या केरळाच्या ह्या भावान तो कोण तो मम्मुट्टी आनी खंयची खट्टी आनी कोण हिरो हिरोइन्स आसात तांचो ताळो काडून तांचे परत उलयल्यार तो हिरो जाताय हिरोइन जाताय देखून संवसारांत हेरांचो पाटलाव करचे जायते आसात हेरां बरी जावंक सोदचे जायते आसात पूण हांगासर आज तुका आनी म्हाका आमकां कोणा बरी आमी जायचे म्हणलें सत आमकां कळीत करता संवसारांत जायते लोक आसात जायते आनी पोरणे धन्यच रावल्यात जायतो लोक सत जाणा जावन नवी जाल्यात देखून आज हें देवाचें उतर आयकल्या उपरांत हांवें आनी तुवें हांगासल्या आमी आमचो निर्णय आमी घेवचो आमी पोरणे जावन सुराज जायगी या आमी नवी जायत जायगी म्हणून पूण जर तर सत कळीत जाता तुका आनी म्हाका आमकां आमी केदींच पोरणी जायना जर सत तुका आनी म्हाका आमकां कळीत जाता तर आमी केदींच पोरणी जायना तुमकां सवाल उपजालें कित्याक आमी पोरणी जायना सत कळीत जाल्ल्या नंतर आमी पोरणी जायना कित्याक म्हळ्यार आयच्या पयल्या वाचपांत कोलोसांकरांक बरयल्ल्या पत्रांत वचप 1:15 तावन 20 पर्यंत वयर कितें बरयलां कोलोसियन्स चॅप्टर 1:15 to 20 क्रिस्ताचे व्यक्तित्व क्रिस्ताचें व्यक्तित्व आणि तसो वावर आनी ताचो वावर क्रिस्ताचें व्यक्तित्व तूं आपणायताय तर तूं पोरनो जायना देखून आज हें सत तुवें आनी हांवें आमी जाणा जायचें क्रिस्ताचें व्यक्तित्व कितें म्हणलें तुका कळीत जाता जाल्यार तें व्यक्तित्व तूं आपणायताय जाल्यार तें व्यक्तित्व तुवें जोडलां तर केदींच तूं पोरनो जायनाय खाली नवो आजी नवो सदां काळ नवो कितें हांवें सांगलें जेजू क्रिस्त हेब्रांक बरयल्ल्या पत्रांत वचप 13:8 जेजू क्रिस्त खाली आजी सदां काळ कितें जावन आसा ऐका हिब्रूज चॅप्टर 13:8 जेजू क्रिस्त काल आज आणि सदां सर्वदा तस्सो ताजे थंय बदलावर ना मलाकीच्या बुकांत वचप 3:6 सांगता मलाकी चॅप्टर 3:6 बदलावान ना मात्र बदलावानी सावळी लेगून नाका ऐका हांव सर्वेस्पोर सर्वेस्पोर बदलाना
देखून जाकोबाच्या भुरग्यानो तुमचो नाश जावंक ना ना सांग ना या जाकोबाच्या पत्रांत तू वाचवर 1:17 उत्तम दान उत्तम देणे खंय तावन येता सगळीं तावन येता कोणा तावन येता ऐका हरी एक उत्तम हर एक दान उत्तम दान आणि हरी एक संपूर्ण हर एक देणे संपूर्ण देणे सर्गीन तावन येता सर्गीं तावन येता सगळ्या उजवाडाचे मूळ कारण सगळ्या उजवाडाच्या मूळ कारण जावन येता जाऊन असलेल्या बापा तावन बापा तावन ते येता देवून येता देवन येता त्या बापा ते बदलावण त्या बापा ते बदलावन बदलावण्याची सवळीले गुण बदलावण्याचे सावळेले गुन्हा हे बापाचे सारखे आणि स्वरूप संपूर्णता कोणात देवना इल्ली कोणात देवना इल्ली ती बदलली की बाप बदलना देखून पोती बदलना देखून क्रिस्ताचे व्यक्तित्व बापाचे व्यक्तित्व जावन आसलें भाव बहिणी आज तुमकां कळटलें जेजू क्रिस्ताचें व्यक्तित्व मनीस जाल्ल्या जेजू क्रिस्ताचें व्यक्तित्व या सैम कितें जावन आसलो बापासो जावन आसलो फिलिपिकांना पहिल्या पत्रां वचो 2:6 ऐका फिलिपियन्स चॅप्टर 2:6 सैमान तो देव अळे सैमान तो देव म्हळ्यार बापाचें सैम सैमान तो देव सैम म्हळ्यार कितें म्हणटा व्यक्तित्व सैम म्हळ्यार कितें नेचर म्हणटा आमी इंग्लिशांत म्हणजे ताजें स्वभाव सैम व्यक्तित्व तूं कितें जावन आसलो देव जावन आसलो देखून हाच्या पहिल्या वाचपांत आमी आयकता क्रिस्ताचें व्यक्तित्व तुवें जोडलां तर क्रिस्ता बरी तूं वावर करूंक शकता ऐका तो सुप्रतिरूप अदृश्य देवाचे प्रतिरूप म्हळ्यार समजता कितें तुमकां प्रतिबिंब म्हणटा आमी न्ही उदकांत तुका तुवें पळयल्यार तुका कितें दिसता तुजेंच प्रतिबिंब दिसता वय मू आरशांत तुकाच पळयल्यार तुका कितें दिसता तुजेंच प्रतिरूप दिसता आतां जेजू कितें जावन आसा वाचती वळ तो सुप्रतिरूप तो प्रतिरूप म्हणजे दिसचें रूप अदृश्य देवाचे अदृश्य देवाचे देव अदृश्य भाव म्हण वस्ती रितीर कोणे केले हांगा तांकां कळीत आसा देव अदृश्य देखून कन्नडांत देव म्हळ्यार देವರು म्हणजे ದೇಹ ಇಲ್ಲದವರು ವರ್ಣ ಇಲ್ಲದವರು ರೂಪ ಇಲ್ಲದವರೇ ದೇವರು खंयच्याय धर्माचो येवन म्हजे कडेन तर करून देवाक रूप ना खंयच्याय धर्मांतल्या आतां आमी रूप करून दवरलां ते देव न्ही खंयच्याय मनजतीचे मासलेचे जीवदाळेचे ह्या मनशाचे आनी खंयच्याचे कोणाचे महानुभाव म्हणटात पळय व्हडल्या नांवार्थीक मनशांचे मुर्ती केल्यात इमाज्यो केल्यात या कितें ते देव न्ही देव अदृश्य म्हणटा देवाचें उतर कित्याक देव अदृश्य देवाचें उतर सांगता ताका कोणेच पळोवंक ना म्हणून ऐका जो आमच्या शुभ वर्तमान तावस्वर 1:18 जॉन चॅप्टर 1:18 देव कित्याक अदृश्य म्हळ्यार तुमकां तिके मोठव्यान हांव तुमकां सांगून दिता ऐका कोणीय देवा केदिंगस पळयल्लो ना ताका पळोवंक जायना कोणी वस्ती रितीर केल्या सगळें तुमकां समजयलां गुंडायेन ताका पळोवंक जायना या आमी वाचता तिमोथी बरयलें पयलें पत्र वाचून 1:17 1 तिमोथी चॅप्टर 1:17 कित्याक ससनाच्या तो ससनाचो राय अमर तो अदृश्य तो अदृश्य म्हण समजता तुमकां दिसना तो अदृश्य तो आनी एकलोच तो हे सबार जाणांक शिकलेल्यांक PhD केल्ल्यांक व्हडलें सवाल पूण हांगा येवन तुमी देवाचें उतर आयकल्यार हें सवाल न्हय हें सत तुमकां सुटका दिता संपूर्ण तरेन देवाची वळख तुमकां ह्या जाग्यार लाभता देव अदृश्य तिमोथी बरयल्ल्या पहिल्या पत्रांत तावस्वर 16 ऐका 1 तिमोथी चॅप्टर 6:16 तो एकलो मात्र अमर तो एकलोच तो म्हणल्यार आतां एकलो मात अमर शाश्वत सदांकाळ आणि तो अगम उजवाडान जियेता अगम म्हळ्यार पालवानांतल्या आकेरनांतल्या उजवाडान तो जियेता खंयच्याच मनशान ताका देखूंक ना कोणेच मनीस जाल्यार कोणेच ताका देखूंक ना आनी कोणूच ताका देखूंक शकना देखून आमी म्हणटा देखूंक ना तुका आमी तरी मोगामी तुजो करता पळोवंक ना तुका केदळा रे आमी पातयेता तुजे तेर बरवस्ता देखूंक ना तुका आमी तरी मोगामी तुजो करता पळोवंक ना तुका केदळा रे आमी पातयेता तुजे तेर बरवस्ता देखून हें गुंडायेन तुमकां सत कळीत केल्या उपरांत तें कन्नडांत हांवें कंतार तयार केल्लें यहोवा इरुवात
ದೇವರು ಪರಮಾತ್ಮನು ಯೆಹೋವಾ ಇರುವಾತನು ದೇವರು ಪರಮಾತ್ಮನು ದೇಹ ವರ್ಣ ರೂಪ ಇಲ್ಲದ ಸಕಲ ಜನರ ದಿವ್ಯಾತ್ಮನು ದೇಹ ವರ್ಣ ರೂಪ ಇಲ್ಲದ ಸಕಲ ಜನರ ದಿವ್ಯಾತ್ಮನು ಯೆಹೋವಾ ಇರುವಾತನು ದೇವರು ಪರಮಾತ್ಮನು ಯೆಹೋವಾ ಇರುವಾತನು ದೇವರು ಪರಮ अदृश्य वय मग हां पुन्हा अंगा देवाची उथा सांगता हां ख्रिस्त किती जाऊन सा तो सुप्रतिरूप प्रतिरूप म्हळ्यार दिसचें रूप अदृश्य देवाचे आता प्रतिरूप म्हळ्यार आतां देव मनीसा लागीना आतां थोड्यांक हें सवाल आसा जावं पुरो हां हांगा फाटले पिंतूर पळयतना हां देव मनीस म्हळ्यार थोड्यांनी उलोवची रीत आसा की देव मनीस जावंक ना म्हणल्यार आतां फाटल्यान जेजूचें पिंतूर आसा हां अदृश्य देवाचें गी या सदृश्य जाल्ल्या जेजूचें प्रतिरूप म्हळ्यार दिसचें रूप भाव भयणीनो तो मनशा रुपार दिश्टी पडलो की ना मनशा रुपार जल्मालो की ना मनशा रुपार व्हड जालो की ना मनशा रुपार दिश्टी पडून मनशा रुपार ताणें ह्या संवसारांत येवन कशें तें बापाचें सारकें स्वरूप आपणायत जोडयत म्हण दाखयलां की ना देखून आतां आमी पळयतना मनशाक तरी जेजू मनीस जावन तशें जियेला तर हांवें मनीस जाल्यार हांवें आनी तुवें आमी अशें जियेचें म्हणल्या खातीर एक सुचन कोणाची पिंतूर न्ही देखून जेजूक मुखार धरलो देखून तो जेजू दिश्टी पडलो ताणें पुनर्जीवन जाल्ल्या उपरांत शिसांक कित्याक दिश्टी पडायचें आसलें मनशा रुपार तो पुनर्जीवन जाल्लो न्ही कित्याक दिश्टी पडायचें आसलें तोच तो मनीस जाल्लो तोच तो बापाचें सारकें स्वरूप आपणायलो तोच तो रगत वरयल्लो कुर्सार मेल्लो तो म्हणून तोमासा ताणें दाखोवना ते वचू तो हात किळायल्लो तो दाखोवनाय कडवळ उक्तें केल्लो तो दाखोवनाय आनी कोणाक दाखयलो की तुमच्या पुर्वजांच्या कोण नाय की आबाक उडली मायक ह्या पंजाक दाखयले आज तुजो भावार्थ विसरतना भावार्थाक कितें म्हणटात एक साक्ष दिवंक एक तुका वाट ती तितलें सांगत देवाचें उतर सांगता तो प्रतिरूप पळय न्ही जेजू थंय बापा देव म्हळ्यार उजवाड तो उजवाड म्हणलो देव संपूर्ण तरान उजवाड म्हणलो देव अदृश्य पूण जेजू थंय तो उजवाड प्रत्यक्ष देखून आतां फाटी येवन वास हेचे पयले वास मुखार वास प्रथम जनीत आनी तो प्रथम जनीत रसनामध्ये ताजे थंय सर्गींची आनी पृथ्वेची आतां जनन आनी रचन अर्थ कितें जल्मोवचें म्हळ्यार येवचें आनी एकल्या तो येवचें उपजोवचें रचन म्हळ्यार आमी आमच्या हातांनी केल्ल्यो कृत्यो देवान संवसार रचलो मनशाक मनशाचें जे रचन जालें पूण जेजूचें मनशाकी देवाचें उतर सांगता न्ही मनशाकी हेर आसतना आमी वाचता उत्पत्ती ग्रंथा वस्तू 2:7 धरणीच्या मातयेचो मनशाक ताणें केलो आयका तेन्ना सर्वस्परा देवान धरणीचे मातयेचो मनशाक केलो आनी ताच्या नाकाच्या फुडांनी जिवाचो श्वास फुंकलो आनी मनीस एक जीव प्राणी जालो केदाळ मनीस एक जीव प्राणी जालो माती जावन आसतना की त्या नाकाच्या फुडांनी हें देवाचो श्वास ताणें फुंकतना सुर्याक देवान रचलो वय मू पूण वत सुर्यातावन आयला समजता तुमकां सुर्यो देवान रचल्लो पूण वत सुर्यातावन आयला दग देवान रचिल्ले पूण त्या सुर्यातावन आयल्या वय मू म्हळ्यार ही वत ही सुर्याचो एक अंश वय की न्ही आनी ही धग ह्या कितें म्हणटात गरमी त्या सुर्याचो एक अंश वय मू उपज जाला म्हणटा आमी देखून हांगा जेजू जनीत म्हणटाना ताका रचल्लो न्ही मागीर आयको मेळटा मुखार तो आसलो म्हणून आयका मुखार तिका वाचून काड मुखार ताचे थंय सर्गींची आनी पृथ्वेची दिसतात ती आनी दिसानातली सौर रचना सिंहासना स्वामित्व अधिकारी आनी प्रभुत्व देवान रचली ताचे थंय रचल्ली म्हणटा देवाचे उतार तेच उतार आतां जुवांच्या वांजेलांत काडा आवास्वरी 1 2 आनी 3 ह्या 3 आनी 4 रचलेल्या हर एका रचनेन ताजे तावन जीव जोडलो म्हणटा आयका वेळा काळा पुर्वींच तो देवा सोवे आसलो देवा सोवे आसलो पळया
कोणा विशयान तूं देवा सोवें आसलो म्हणटा वेळा काळा पयलेंच देवा सोवें आसलो सौर वस्तू ताचे मरिफात रचन जाल्यो ताच्या पयलींची वळतुवास त्या दाळ तुका कळटा सोवें आसलो मात देव जावन आसलो म्हणून ते देवाचे उतार सांगता वेळा काळा पूर्वी वेळ काळ सुरू जावच्या पयलेंत रचन जावच्या पयलेंत शब्द आसलो शब्द म्हण आसलो शब्द देवा सोवें आसलो शब्द आसलो की रसलो देवाचे उतार सांगता शब्द आसलो शब्द देवा सोवें आसलो तो शब्द देवा सोवें आसलो शब्द देव जावन आसलो आणि देवा सोवें आसलो तो शब्द देवच जावन आसलो म्हणटा आसलो ताच्या उपरांत मुखार ऐका वेळा काळा पूर्वीच तो देवा सोवें आसलो पयलेंचो आसलो सौर वस्तू ताचे मरिफात रचन ताचे मरिफात रचन जाल्ल्यो आणि रचलेली खंयचीच वस्त ताचे विणे आयलेली आता ताचे मरिफात रचन जाल्ले म्हणटा ना संवसाराक येवच्या पयलें जेजू कितें जावन आसलो देव जावन आसलो पूण कितें जावन आसलो शब्द जावन आसलो म्हणटा शब्द मनीस जालो मागीर म्हणटा न्ही गे जोन्स वंजेला वचून एक वळ चवदा का संवसाराक येवच्या पयलें कितें जावन आसलो आणि शब्द मनीस जालो वस्तू शब्द मनीस जालो आनी आमचे मध्ये जियेलो तरी संवसाराक येवच्या पयलें सरकार तो मनीस जावन आसलो की ना तो कितें जावन आसलो देव जावन आसलो पूण खंयच्या रुपार शब्दा रुपार देखून ताचे मारिपा सर्व वस्तू रचन जाल्यात आतां देवान रचतना उत्पत्ती ग्रंथांत देवान मुळें म्हणचे म्हळ्यार कितें ते उतार वय वय की न्ही पळया भाव भयणीनो हांगा देवाचे उतार आमी आयकताना ते सत मानतना आमच्यो ते असलो काळो पयस वता की ना ना आमचे ते असले बे पयस वता की ना आमचे ते असले कस्ताळ पयस वता की ना तर देवाच्या उतरावर देवानंत ताच्या उतरा मारिपा संसार आसतना सोबीत संसार आसला की ना सगळें आसलें काळें कितें आसलें काळो कसलो अंकार आसलो देवाचे उतर सांगता उत्पत्ती ग्रंथावसर एक वळी एक आदी सागोराचेर कितें आसलो अंकार आसलो म्हणटा देवाचे उतर ऐका आरंभाक देवान आकाश आनी पृथ्वी रचली पृथ्वी निराकार आनी रीती आसली आदी सागोराचेर अंकार बरोवन आसलो आनी दैवीक वारें उदकाचेर मारतलें देखून देवाच्या उतरांत तें सगळें आटापून आसा भाव भयणीनो देवाच्या उतरांत आसा देवाचें सारकें आनी स्वरूप व्यक्तित्व आनी सैम ताची संपूर्णता परिपूर्णता देखून वडोली बाबा विक्रमान सांगलें देवाच्या उतरा वरवीं तुका जिवीत देवाच्या उतरा वरवीं तुका दे देवाच्या उतरा वरवीं तुका भलायकी तुका देवाच्या उतरा वरवीं सकत बळ जितले आमी चड आनी चड आयकता चड आनी चड वाचता चड आनी चड सत मानता तितलें आमी कितें करता जेजूक लागीं सरता जेजू बरी जावंक जेजूचें व्यक्तित्व तुवें आनी हांवें आमी आपणावंक कसो वाट जेजूचें पिंतूर दवरून जेजू तूं जावं तुजो म्हळ्यार जायना शब्द मनीस जालो म्हणजे देवाचे उतार कितें जायचे तुजें तें म्हजें तें आमचें तें देवाच्या उतरांत कितें सगळें आटापून आसा लिपोवन आसा तें तुजें तें म्हजें तें आमचें तें जीव जायचे जिवें जायचे जीव जायचे एका काळार आमी कितें जावन आसलें सैतानाची पिळगी वय की न्ही आतां कितें आमी देवाचीं भुरगीं म्हणटा कित्याक आमी देवाचीं भुरगीं जाल्यां कोणें आमकां देवाचीं भुरगीं केलां पण देवाचें उतर आयकून क्रिस्ताचें व्यक्तित्व आमी जोडटाना आमी त्या सभा स्वरांत वाचता न्ही जाणें ताका स्विकार केला ती जाता देवाचीं भुरगीं जो सुवांजेला वचपी 1:12 जॉन चॅप्टर 1:12 पूण आपणाक स्विकार केल्ल्या समेस्तांक म्हणजे आपल्या नांवाचेर विश्वास दवरतल्यांक देवाची भुरगीं जावचे हक्क आज बेजार करनाकात ताका जायत्यांनी जेजूक स्विकार करूंक ना देखून ती देवाची भुरगीं जावन जियेनात जेजूक स्विकार करच्या बदलाक जेजूक कोणें स्विकार केल्लें तांकां स्विकार केल्ल्या देखून तांची भुरगीं जाल्यात समजता तुमकां अळे सारकें समजून घेयात तितके गुंडायक चिंतून पळयात देवाची भुरगीं आमी कशीं जाता जेजूक स्विकार केल्ल्या वरवीं पूण आज जायतीं जाणां संवसारांत क्रिस्तांव म्हणलीं जेजूक वळखनात जेजूक स्विकार करनात कोणें जेजूक स्विकार केल्लें ह्या संवसारांत आसतना तांकां स्विकार केला देखून तांचीं भुरगीं तांचे भक्त जाल्यात आज सांतांचे भक्त मरयेचे भक्त जायते आसात पूण खंय सरी पवित्र पुस्तकांत बरोवना तांचे भक्त जाल्यार तुमी देवाचीं भुरगीं जातात म्हणून हांगा बरयलां कितें बरयलां ताका स्विकार केल्ल्याक म्हणजे क्रिस्ताक स्विकार केल्ल्यांक देवाची भुरगीं जावचे हक्क ताणें दिलें देवाचें भुरगीं जावचे हक्क ताणें दिलें क्रिस्तांव म्हणली जायतीं आसा देखून तो सोमी सांगता माथेवाच्या वांजेलांत 7:21-23 मॅथ्यू 7:21-23 कितें म्हणटा जेजू तें ऐका
म्हाका सोमिया सोमिया म्हणून म्हाका सोमिया सोमिया म्हणून उलो मारता तो हरी एकलो उलो मारता तो हरी एकलो सर्गींच्या राज्यान रिगासो सर्गींच्या राजांत रिक्षोना. क्रिस्तांव म्हणलो हरी एकलो सर्गींच्या राजांत रिक्षोना. धरण हालाजे इल्ली तुम्ही क्रिस्ताची क्रिस्त देवासो जाल्ल्या शिवाय आमी सर्गींच्या राजांत रिक्षिना. हांगा सोमींत म्हणटा म्हाका सोमी सोमी म्हणली हरी एकलो सर्गींच्या राज्यान रिगासो सर्गींच्या राजांत रिक्षिनांत बगार जो कोण सर्गींच्या म्हज्या बापाची खुशी करता म्हज्या बापाची खुशी कोण करता तो सर्गींच्या राज्यान रिकतलो. आणि बापाची खुशी कितें बापाची खुशी कितें ऐका जुवान सुवान जेला वसवत 17:3 बापाची खुशी कितें ते सस्नीक जिवीत हे तुका एकल्याक खऱ्या देवाक आनी तुवें पाठयलेल्या जेजू क्रिस्ताक वळखूंचे. पळय सर्गीचें ससनाचें जिवीत तुका मेळटा जेजू मारिपात बापाक वळखल्या वेळार मात्र. ह्या जुवांच्या वांजेलांत वसवर 6:29 जॉन 6:29 बापाची खुशी कितें एक घडी ऐका. जेजून तांकां जाप दिली जेजून ताका जाप दिली देवान धाडलेल्या देवान धाडलेल्याक तुम्ही सत मनीस हिस्स ताका मानता ती करणी. बाबा न्हू चलीस आमकां उरलें पळय सोडूंक कितें दवरलां माथ्यार. हांव इतलो हळू जालां गे 31 वर्सां पयलें जड आसलें सगळांगे माथ्यार 2 बसुल्लो सगळांगे माथ्यार 2 बसुल्लो इतलें जड जातालें पूण सतकळीच जाल्ल्या घडये तो सगळांकी सकला देंवयला आनी एकल्याक मात्र उबारला. कोणाक सांग पावल सांगता न्ही पहिले ही रिती रिवाज म्हणून संस्कृती म्हणून पुर्वज म्हणून मालगडे म्हणून देवून आयिल्ले म्हणून आनी कितें भास म्हणून धर्म म्हणून संस्थे म्हणून वडील म्हणून बाबा हांव कितें जावन आसलो सांग पावला बरीत. आतां तुमकां उक्त्यान सांगता पिलिपिकारां बरोवन तो कितें सांगता तेंच म्हज्या जिवितांत जावन आसलें. हांव 3:3 तावन ऐका मुखार फिलिपियन्स चॅप्टर 3 and verses 3 to 11 मसार ऐका. आमी जाल्यार खरे सुन्नतेची परजा. संसारी लोक संसारी सुन्नत आशेता जावं पुरो जुदेवांक ती सुन्नत दुसऱ्या रितीन आसली पूण क्रिस्तांव म्हणल्यांची सुन्नत तुमी पळयल्या मू उदकांत बुडयल्ल्या शिवाय उदक घाल्ल्या शिवाय. पूण हांगा सांग पावल म्हणटा आमी जाल्यार खऱ्या सुन्नतेची परजा देवाच्या आत्म्यान स्तुती करतली. अशें जायचे क्रिस्ताक वळखले कशें जायचे देवाच्या आत्म्यान स्तुती करतलो. आराधन कर सतान तूं कर आत्म्यान तूं कर भक्तीन तूं कर आराधन कर सतान तूं कर भक्तीन तूं कर भक्तीन तूं कर. देखून हांगा सांग पावलो म्हणटा हांव कोणाचो अभिमानी जेजू क्रिस्त थंय अभिमान भोगतली. जेजू क्रिस्ता थंय अभिमान भोगतली. तो उलयतना कोणा विशयांत उलयता कोणाक वयर जावन उलयता कोणाची वडवीक उलयता कोणाक परगटून उलयता एकच जेजू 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 आनी कोणी न्ही. आमी एका डझन जाणांक माथ्यार दवरना आज आमकां जेजू कोणशा दवरला. आनी मुखार वास म्हाकाय तसल्या विधी नियमांचेर विश्वास दवरूंक फावो ती सबब ना म्हूण न्ही. एका काळार पळया जुदेव जावन म्हाकाय त्या विधी नियमांचेर विश्वास दवरूंक फावो ती सबब ना म्हूण न्ही. फावो ती सबब ना म्हूण न्ही. हेर कोणी बैले विधी नियमांचेर विश्वास दवरूंक आपणा कारण आसा म्हूण चिंता जाल्यार आतां तांकां आमची संस्कृती मालगोटांतल्यान देवून आयलां इतले वर्सां तावन आमी करना आयल्या. हांगा देवाचें उतर कितें सांगता बैल्या विधी नियमांचेर विश्वास दवरून आपणा कारण आसा म्हूण चिंता जाल्यार बायली तशी चिंतात. हांव अशें करिना जाल्यार म्हाका कोण मानता. त्या बाबाक काल हांवें सांगल्या बाबाक म्हाका सांगलेल्या बाबाक हांवें सिधा सांगलें तुजो बापूय तुज्या रागार आसा भिये नाका सर्गीचो बापूय तुजे विशयांत संतोश पावता म्हणून. तुजो संवसारी बापूय तुजे रागार आसा तुज्या भुरग्यांच्या हातांत तुवें पुलान दिवंक नाय आनी तांणी पुलां उडोवंक नात म्हणून. पूण तुजो सर्गीचो बाप तुजे विशयांत तुज्या भुरग्यां विशयांत संतोश पावता म्हळें. म्हाका विश्वासी रावल्यान ती म्हजी भुरगीं म्हाका वळखून वय स्वतान आनी आत्म्यान म्हाका आराधन करनासात स्तुती करनासात म्हजी सेवा करनासात म्हणून.
मुखार आनीक म्हणटा तो कितें म्हणून ताचे प्रा चड हक्क म्हाका आसा हा तांचे प्रा चड हक म्हाका आसा कित्याक म्हळ्यार तो कितें नासलो जल्म इन्चार्ज आसलो तो वय इन्चार्ज आसतना ताका जबाबदारी आसा की ना सगळे मांडून हाडीचे सोलोन वरीचे पुरा हांड दवरचे सगळे वय की न्ही ताजे म्हणे चड जबाबदारी म्हाका आसा पूण हांव जल्मोन 8 दिसांचो आसतना म्हाका सुनात केल्ली म्हाका सुन्नत केल्ली पूण ताजी सुन्नत तो कन्सिडर करिना लेखाक धरिना इस्रायल कुळयेन बेजमीच्या घराण्याचो हांव पळय न्ही कशें उलयता बेजमीच्या घराण्याचो हांव तुमी व्हडलो व्हडलो उलयता तुमच्या खानदाना विशयांत सिकेरींग गेले लोबोंग गेले सोजांक गेले म्हणून हांव बेजमीच्या कुटुंबांतलो हेब्रेवाक जल्मल्लो हेब्रेवा जल्मल्लो जुदेव आनी नियमशास्त्र सांबाळच्यान हांव एक फारिजेव मात न्ही नियम सांबाळचा नियमशास्त्रांत तो प्रवीण थिओलॉजी केल्ली ताणें सगळे नियमशास्त्र तो जाणा आसलो धार्मीक उर्बेक लागून पवित्र सभेक दग दिल्लो सारकें का धार्मीक उर्बेक लागून कोणाक दग दिलें ताणें पवित्र सभेक दग दिलें आज ही धार्मीक उर्बेक लागून आमचो कुटुंबाचो लोक वाड्याचो लोक पिरगडचो लोक देशचो लोक आमच्या राज्यांत आमच्या देशांत कितें करना आसा धार्मीक उर्बेक लागून नियमशास्त्राचे कायदे पाळच्यान आक्षेपवीन चालिसो धार्मीक उर्बा जायत्यांक आसा पण आत्मीक उर्बा आसा की तुका आनी म्हाका आमकां तुका आनी म्हाका आमकां जिवाळ दवरची आत्मीक उर्बा काली आजी सदां सदां काल आमी केदेंच पोरणे जायना ह्या आत्मीक उर्बेंत आमी आसा तर उपरांत तो कितें म्हणटा पूण आदी म्हाका फायद्याचें म्हण चिंतलें आदी फायद्याचें आतां साबार जाणांक तुका आनी म्हाका आमकां हांगा आसलें की आदी मस्त फायद्याचें आसलें न्ही हें पुराय फायद्याचें म्हणलें केलें ना आमी सा पावला बरी आमी समाजांत आसतना संवसारांत आसतना सतन्यान आसतना आमकां हें फायद्याचें म्हण आमी चिंतलें पूण आतां क्रिस्त पासत हांवें लुकसाण म्हण लेखलां आतां हें सकळ म्हज्या जेजू पासत कितें सकळ लुकसाण म्हणून चिंतलां कित्याक जेजू क्रिस्ताक म्हज्या सुमेच्या वळखीच्या अत्युत्तम फायद्याक सरी आतां पळय कशें सांगता म्हज्या जेजूच्या अत्युत्तम फायद्याक सरी केल्यार सकडी एक लुकसाण म्हण हांव लेखता हे सकड एक लुकसाण म्हण हांव चिंता ताचे पासत सर वस्तूंचो नश्ट हांवें बोगला आनी त्यो कोयर म्हण हांव लेखता कोयर म्हणून हांव लेखता कचरा डब्बा आतां फाटी हेच्या शुभ वर्तमानीक सॉरी पयल्या वाचपाक सर रचना जावचे पयलें तो आसलो जेजूक रचना मदें तुमी दवरी नाकात तेदा कितें जाता मागीर तुमकां आयको मेळटलें बापाक समान सोमतो बापाचें संपूर्ण आतां ताजें तें मागीर आयको मेळटा सर रचना जावचे पयलेंच तो आसलो सर वस्तू ताचे मरिफात अस्तित्वांत आसा परत्यान सांगता सर वस्तू ताचे मारिफात रचल्ल्यो अस्तित्वांत आयिल्ल्यो आतां जें कितें देवान रचलां ताजे मारिफात रचलां वय मू अस्तित्वांत जें कितें आयलां कोणा मारिफात आयलां ती वळ वास मागीर फाटी जुआन सुवांजेला वचूं 1:3 आनी 4 जॉन्स गॉस्पेल चॅप्टर 1 and verse 3 and 4 सर वस्तू ताचे मरिफात रचन जाल्ली आनी रचलेली कंचिस वस्तू ताचे विणे आयलेली ना रचले हर एक वस्तू ताचे तावन जीव जोडलो तरी आनी तो जीवच मनुष्य कुळाचो उजवाड जावंक पावलो ताचे तावन जीव जोडला तुजो म्हजो आमचो जीव खंय तावन आयला ताचे तावन आयला जिवीत कोणा तावन आयला शांती कोणा तावन आयल्या समाधान कोणा तावन आयला मोग कोणा तावन आयल्या काकूळ कोणा तावन आयल्या सकत कोणा तावन आयल्या जानवाय कोणा तावन आयल्या पवित्रपण कोणा तावन येता दाहळ्या मोवाळ्या कालतेपण बळेपण सादेपण मनशापण भक्तीपण कोणा तावन येता कोरिंथीयांना पहिल्या पत्रांत वचवर 1 कोरिंथियन्स चॅप्टर 1 verse 1 ट्रिब्यूल 1 केदाळ्या तुमकां सांगला उडास दवरा म्हणून 1 कोरिंथियन्स चॅप्टर 1 and verse 1 खरी पवित्र सभा कोण न्ही मनशांनी केल्ल्यो ह्या नांवां दिल्ली कॅथोलीक पवित्र सभा प्रोटेस्टंट पवित्र सभा आंग्लिकन पवित्र सभा आनी काले पेंटेकोस्टल पवित्र सभा ह्यो पवित्र सभा न्ही असली पवित्र सभा कितें जावन आसा कोरिंथीयांना बरोवन सांत पौल सांगता ऐका देवाचे कुशे प्रमाणे जेजू क्रिस्तचो दमदूत जावंक आपयला त्या पावलान आनी आमच्या भावा सोस्थेनिसान कोरिंथांत असलेल्या देवाचे पवित्र सभेक देखून कोरिंथांत खंय आसा आमकां गुतुना आतां पुनरुरांत असलेल्या देवाच्या पवित्र सभेक म्हणजे जेजू सभे पवित्र जाल्ले आतां हांगा असली सगळी पवित्र सभेन नात भिये नाकात हांगा इतली बसून आसा तुमी सुमार 300 लोक हांगा सगळी पवित्र सभेन नात कित्याक देवाची उतर सांगता म्हणजे जेजू सभे पवित्र जाल्ली मात्र करी पवित्र सभा कोरिंथांत असलेल्या पवित्र सभेक म्हणजे
जेजू सवे पवित्र जाल्ल्या जेजू सवे पवित्र जाल्ल्या तो मस्तक आमी ताज्या कुडीचे सांदे जाल्ल्या वेळार ताज्या एकवटान आमी आयिल्ल्या वेळार आमी जाता पवित्र सभा देखून तोच मस्तक थंय मुखार वास तोच मस्तक कुडीचे म्हणजे पवित्र सभेच्या ती पवित्र सभा कोण उडास दवरतात की जेजू सवे पवित्र जाल्ली पवित्र सभा देखून एफेसकारांक बरोवन अवस्वर 5:30 सांगता न्ही आमी पवित्र जाले हांव तर जेजू सवे आमी ताज्या कुडीचे सांदे म्हणटा सांत पावल एफेसकारांक बरोवन अवस्वर 5:30 आमी ताचे कुडीचे सांदे पळया न्ही आमी ताच्या कुडीचे सांदे मात्र न्ही कोरिंथकारांक बरोवन अवस्वर 12 आनी 13 सांगता ऐका कशी कुडी सवे जायते सांदे एकवटल्यात त्याच भाशेन जेजूच्या पवित्रपणांत आमी एकवटून ताच्या कुडीचे सांदे जावन जियेता तर उपरांत मागीर आमकां आयको मेळटली 13वी वळ ताच्या सो कशी आमी एकवटाचे म्हणल्यार एक 1 कोरिंथियन्स चॅप्टर 12 and 13 कूड एक जाल्यारी सांदे जायते आसात आनी कुडीचे ते सर सांदे जायते जाल्यारी एकच कूड जाता पळया न्ही कुडीचे जायते सांदे पूण एकच कूड जाता तेच परी क्रिस्त तें घडटा त्याच प्रमाणे क्रिस्त थंय घडटा कितें घडटा आमी समेस्तानी ऐका सीधा एक हांगा बसल्या हर एकल्यान आमी समेस्तानी जुदेवानी कोणी आसूं दीत आनी हेर जातीचे दुबळे आसूं ग्रेस्त आसूं शिकले आसूं शिकनातले आसूं दादले आसूं स्त्री आसूं भुरगीं आसूं व्हडां आसूं प्रायमंत आसूं या प्राय उणी आसले आसूं दी आमी सर्वांनी सगळ्यांनी एक कूड जावचे खातीर एक सत्म्या तें पवित्र स्थान घेतला आत्म्या तें पवित्र स्नान आमी जोडीचे हांगा कितें वाचलें त्याच प्रमाणे एक कूड जावचे खातीर एक सोम्या समे एक कूड जावचे खातीर एक सत्म्या तें पवित्र स्नान घेतला आत्म्या तें पवित्र स्नान आमी घेता सोमियानी एक आमी जाल्या सर्गीच्या खानांत आमी एकवटल्या सोमियानी हांव एक आमी जाल्या सर्गीच्या खानांत आमी हें सर्गींचें खाण कितें सर्गींचें मान्ना कितें देवाचें उतार ह्या उतरांत आमी एकवटतना देखून आतां पाठीवन मुखार वास तो मस्तक कुडीचे आनी आरंभ वा पयलें फळ जिवंत जाल्ल्यांचे जिवंत जाल्ल्या पैकी पयलो तो जुवांच्या वांजेलांत वस्तू 3:13 सांगता न्ही तो एकलो शिवाय ताज्या वयनी पयलें कोणी जिवंत जावंक ना आनी ताज्या उपरांत जिवंतपणांत कोणी हें सरकार सोडोना म्हणटा देवाचें उतर ऐका हे म्हजें उतर न्ही जेरीन सांगलें थोडे पुटी खाली म्हजो ताळो मा तुमकां आयकता हांगा वाचलें तुमच्या मतींत वचना देखून जुवांचो वांजेलांत अवस्थो 3:13 कितें म्हणटा ऐका सर्गींत हांव देवोन आयिल्लो मनशापूत जेजू क्रिस्त एकलो शिवाय हेर कोणी कोणूच सर्गाक सोडून वचोंक ना म्हणटा देवाचें उतर देखून हांगा जिवंतपणाचें पयलें फळ देखून तूं सबार पटी मारताय म्हणटा न्ही वय हांव जाणा जिवंतपणाच्या दिसा तो उरतलो म्हणून हांव जाणा वय जिवंतपणाचो दीस केदाळ आमी नेना पण हांगा कितें वाचलें तुवें जिवंत जाल्ल्या पैकी पयलें फळ ती वळ वास आरंभ पयलें फळ जिवंत जाल्ल्यांचे तोच आसा म्हळ्यार तो जिवंत जाला देखून ताजे एकवटांत आसले आमी जिवंत जाता भाव म्हयनो कांयच तुमकां दुबाव नाका ताजे एकवटांत आमी आसाम जाल्यार तो जिवंत जाला तोय तुका आनी म्हाका आमकां जिवंत उठयतलो जुवांसो म्हणजे वचून 11:25 कोण म्हाका सत मानता तो मेल्यार जियेतलो कित्याक हांव जीव आनी जिवंतपण ऐका जेजून तिका सांगलें जेजून मारताक सांगलें हांव पुनर्जीवनपण आनी जीव हांव पुनर्जीवनपण हांव तो जीव जो कोण म्हाका सत मानता कोण म्हाका सत मानता तो मरत जाल्यार जियेतलो आनी जो कोण जिवंत आसा आनी म्हाका सत मानता तो ससनाक मोर आसना कूड तुका काय म्हणटा दिवडान कास सोडिल्ल्या बरी सोडून वयतली हाज्या पयलीं कितले दाखले दिले आतां तुमकां दिवड ह्या सोरोप कितें करता कात सोडून येता तशें तुका आनी म्हाका आमकां ही आमची कूड कितें करूंक आसा सोडून वचोंक आसा पूण ताका सत मानतलो कितें वाचलें न्ही माने आनी म्हाका सत मानता ससनाक मोर आसना म्हणजे ताजे सवें जियेतलो देखून तो दावीद पळय आतां आमकां जेजू थंय वो भरवसो आमचो तीर जाला घट जाला पूण सोरसपरा वळखलो दावीद तेदाळास वो भरवसो दोन जीवन आसा कीर्तन 27:13 ऐका साम 27:13 दावीद त्या काळार सोरसपराक वळखलो संपूर्ण सोरसपराच्या हातांत पडलो दावीद कितें म्हणटा ऐका पूण
हांवें करेन्स जाणा हांवें खरेंच जाणा जी येतल्यांच्या देशांत जी येतल्यांच्या देशांत सर्वेस्पराचें बरेंपण हांव देखतलो. पळया न्ही भरोसो पळय पातयेन पळय विश्वास पळय भावार्थ पळय ताज्या काळार जेजू आयिल्लो संवसाराक पूण तुका आनी म्हाका आमकां 7 वर्सां उगडापें जालां गे सगळ्या संवसाराक वय मू जाल्यार आमचो भावार्थ कित्याक आनी कितलो अस्कत कित्याक अस्कत देखून हांगा पाटी येवन मुखार वास तो देवाची सुखुशी अशी जाल्ली ताचे थंय ऐका सारकें ऐका जेजू थंय मनीस जाल्यार जेजू थंय बापाची खुशी अशी आसली की कितें नांव नासली ताचे थंय ताचे थंय म्हणजे जेजू थंय आपणाची सगळी आपणाची म्हणजे बापाची सगळी संपूर्ण अर्धी संपूर्णता खालदी संपूर्णता 90% संपूर्णता सांगा जेजू थंय बापाची सगळी सगळी 100% संपूर्णता सैम म्हळ्यार व्यक्तित्व म्हळ्यार देखून वयर बरलां क्रिस्ताचें व्यक्तित्व म्हणजे बापाचें व्यक्तित्व बापाचो सैम बापाचो स्वभाव देखून ताचे थंय आपणाची सगळी संपूर्णता बिडार करून आसची बिडार वाऱ्यार न्ही कुडींत वाऱ्यार बिडार करना ही बापाची संपूर्णता सबाजान चिंतात वाऱ्यार आसा म्हणून ना तुज्या म्हज्या आमच्या कुडींत मोनान म्हज्या काळजान म्हज्या कुडीन म्हज्या चिंतनान म्हज्या उतरान म्हज्या बोगनान म्हज्या करण्यान म्हज्या वावरान म्हज्या जेजू जेजू तूं ये रावोंक देखून तुजें मौन क्रिस्ता जेजूचें मौन जावन नेम कित्याक सांगता सांग पावलो फिलिपिकारां बरयल्या पत्रां 2:5 फिलिपियन चॅप्टर 2:5 तुमचें मौन क्रिस्त जेजूचें मौन जावन दे तुमचें काळीज क्रिस्त जेजूचें काळीज जावन दे तुमचें जिवीत क्रिस्ताचें जिवीत जावन दी तुमचें व्यक्तित्व ताजें व्यक्तित्व जावन दी तुमचो स्वभाव ताजो स्वभाव जावन दी तुमची दिश्ट ताजी दिश्ट जावन दी तुमचें उलोवणें ताचें उलोवणें जावन दी तुमची साल ताची साल जावन दी देखून मिसाच्या सिरवेरतान सांगलें कोणा बरी जावंक तूं हें सत तुमच्या भुरग्यांक कळीत करा आनी तांकां जेजूच्या हातांत घाला आनी जेजूच्या एकवटांत रावंक तांकां वाट दाखया दुसरें पुराय तें मागीर आपशेंत 3 शिकतात तांकां गरजेचें आसा हें पयलें गरजेचें कित्याक हें मात उरतलें आतां फाटीं वचून ती वास ती रावयली तुवें 1 Corinthians chapter 8:6 थंय रावयलें न्ही जायते देव आसात सोमी आसात ताज्या उपरांतली वळ तरी आमकां आसा एकच देव बाप ताचे तावन सर वस्तू आयल्यात आनी ताजेशी आमी वेतांव आनी आसा आमकां एकलोच सोमी तुका म्हाका आमकां आसा एकलोच सोमी जेजू क्रिस्त पळय न्ही देवाचें उतर सांगता जेजू क्रिस्त ताचे मुखान एकलोच सोमी हांवें सांगलें हाज्या पयलीं म्हज्या शिकवण्यात हांवें सांगलां तो जल्मताना जेजू तो पवित्र आत्म्यान भरताना तो जाता क्रिस्त आनी तो खुर्सार रगत व्हरून घालें मरण पावून तुज्या म्हज्या आमच्या पथकाच्या बॉक्सांनी जोड दितना तो जाता तुका आनी म्हाका आमकां सोमी आयकलां आमी तुमी जल्म आल्या वेळार ताका जेजू म्हूण नांव दितलें वय मू आनी तो पवित्र आत्म्यान भरिल्ल्या वेळार तुमी म्हाका कोण म्हूण म्हणटाना पेद्रू म्हणाल तूं ख्रिस्त म्हणालो वय मू पूण तोच जेजू पुनर्जीवन जाल्ल्या उपरांत थोमास कितें म्हणालो म्हज्या देवा देखून जेजू क्रिस्त सोमी कळ्ळें जेजू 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 म्हळ्यार पावना जेजू म्हळ्यार अभिशिक्त जाल्लो जाला की तुजो सोमी म्हणलें तुकाच तुवें विचारूंक जाय ताका एकल्याकच तुवें सोमी म्हूण स्विकार केला की हे तुका जायते स्वामी आसात देखून तुका म्हाका आमकां आसा एकच सोमी आतां पाटयेवन मुखार वास देखून ह्या सतांतून भायर वचनाकात म्हणचें हांवें आनी ताच्या कुर्साच्या रक्ता मरिफा पळय तो केदार सोमी जालो ताच्या कुर्साच्या रक्ता वरवीं ताजें रगत वारयल्ल्या वरवीं तो तुजो आमचो सोमी जाला समाधान स्थापीत कर भुमीच्या आनी अंतराळाच्या सर रचनाक आपणा थंय राजी करून आतां समाधान केदाळा तुजें म्हजें आमच्या पथकां बगसल्ल्या वेळार समाधान वय मू तुका आनी म्हाका आमकां मेळ्ळा जाल्यार शिक्षा माफी जाल्ल्या वेळार समाधान वय की न्ही तुजेर म्हजेर आमचेर आयिल्ले कश्ट ह्या आमचेर आयिल्ले शिराप काडिल्ल्या वेळार आमकां समाधान वय मू हें कोणें काडल्यात ताज्या रक्ताच्या वारवणे वरें ताणें काडल्यात देखून तुका आनी म्हाका आमकां ताणें समाधान शांती जोड दिल्या मुखार आनी ताच्या कुर्साच्या रक्ता मरिफात समाधान स्थापीत कर भुमीच्या आनी अंतराळाच्या सर रचनाक आपणा थंय राजी करून घेवची म्हूण पळय आनी सगळ्यां खातीर तो सर्वां खातीर तो
भुमीच्या आनी अंतराळाच्या सहरस्नाक आतां अंतराळ म्हणटाना तुमकां समजायचें वय मू अंतराळ म्हळ्यार हांगा हें केल्ल्या वेळार हांगा वस्तेरेत्र सांगलां अंतराळार पुराय कितें आसात कोटे आत्मे सलवार जायनातले आत्मे आसात वय मू ते सगळे आत्मे हाज्या सैतानाच्या स्वाधीन आसात पूण जेजू आयिल्लो सगळ्यां खातीर सर्वां खातीर पातक्यां खातीर हांव आयलां पातक्यां खातीर न्ही भाग्यवंतां खातीर म्हळांगी ना देखून सर्वांच्या हातो कितें म्हणटात साल्वासांवा खातीर आयिल्लो देखून कितें वाचलें तुवें भुमीच्या आणि अंतराळाच्या सरसनाक आपणा थंय राजी करून घेवची म्हूण वय देखून ताजे सवय एकवटल्या शिवाय आमकां खंडीत जावन भाव म्हयने जिवीत ना देखून कोणाक तूं सांगाता घेवन वताय आतां वाच 28-29 ह्या फुडा जुदेव आनी ग्रीक जुदेव म्हणलो भेद नाका ग्रीक म्हणलो भेद नाका गुलाम आनी स्वतंत्र गुलाम म्हणलो भेद नाका स्वतंत्र म्हणलो भेद नाका दादलो आनी स्त्री दादलो म्हणलो भेद नाका स्त्री म्हणलो भेद नाका ते ताच्या काळार आसलो कोणा ह्याच जाग्यार आसाय दादल्यांक पयलें जेवणाक मागीर स्त्रियांक उरल्यार वचून इल्लें आसाय क्रिस्ता सवय आसल्या उपरांत भेद ना आसूंक न्हू दादले आनी स्त्रियो म्हणलो बेदस तुमचे मदें ना तुमी समेस्त जेजू क्रिस्त थंय एक पळया न्ही समी जेजू क्रिस्त थंय एक न्ही आमी धर्मांत एक ह्या संस्थांत एक आनी तुमी क्रिस्ताची वय जाल्यार केदार तुमच्या मती काड आमी फादर जेरी सवय एक म्हणून हांगा देवाचे उतार दितना सवय एक म्हणून ह्या त्या सांग चिंता पळय कोणा सवय आमी एक हांव म्हज्या जेजू सवय जेजू म्हजे सवय जेजू तो मुसो आनी हांव तुजो वय मू जेवच्या एकवटांत आनी तुमी क्रिस्ताची वय जाल्यार तुमी क्रिस्ताचे वय जाल्यार तुमी अब्राहमाची संतत पळया न्ही देखून हांवें साबारपटी सारले आसा अब्राहम क्रिस्तांवगी अब्राहम क्रिस्तांवगी काथोलीक गी प्रोटेस्टंट गी न्यू लायफ आसोगी यहोवा विटनेसोगी बिलिवर गी आनी कितें पेंटेकोस्त गी सेवेंथ डे एडवेंटिस्ट गी विचारतना तुमकां थोड्यांक गेल्ली तर नालता हांव बिलिवर वो कित्याक म्हाका अब्राहम कोण आसो अब्राहमाची संतत कार्यानी देवाक वळखलो तो इसा कार्यानी देवाक वळखलो जाकोब कार्यानी देवाक वळखलो दावीद कार्यानी देवाक वळखलो देखून आज त्या कार्यानी देवाक तूं आनी हांव आमी जेजू थंय वळखल्या तर आमी हें व्हडलो सांगलें न्ही आमी क्रिस्ताची आनी क्रिस्त कोण आसो देवा आसो देखून आमी जाता देवाची भुरगीं मात न्ही फिलिपियन चॅप्टर 3 वर्स 20 न्ही आमी जाल्यार सर्गींचे नागरीक देखून सोम्या सवय एकवटल्या उपरांत आमी सर्गींचे नागरीक म्हणटाना हांगा सोम्या सवय मोरताने सोम्या सवय मेल्या नंतर देखून आमी जायते सांगला लिव इन क्रायस्ट डाय इन क्रायस्ट फॉर एवर अँड एवर यू वील बी विथ क्रायस्ट हांव जियेतना सोम्या सवय मोरताना सोम्या सवय मेल्ल्या नंतर हांव कोणा सवय म्हज्या सोम्या सवय देखून अशें तूं जियेता वयतर आयच्या शुभ वर्तमानान तुका म्हाका आमकां आयको मेळटलें उपासाची गरज ना तूं सोम्याच्या एकवटांत आसाय तर म्हणून समजून घे लुकास वंजला वचो 5:33 आनी 9 पर्यंत लूक चॅप्टर 5 वर्स 33 to 39 उपासा विशयांतले सवाल आतां हांगा उपास कित्याक आयलो म्हणलें तुमकां एक सवाल वचून न्ही कित्याक म्हळ्यार आतां समजायचें तुमकां तुमी क्रिस्ताच्या एकवटान नाच जाल्यार उपासाची गरज प्राजिताची गरज दंडवण्याची गरज आनी कितें गोबर घालची गरज गोणयेर न्हिदची गरज दोंपरा दाडोवची गरज तकली दाडोवची गरज पळय मू पूण सोम्याच्या एकवटांत आसल्यार सोम्या सवय तुवें सांपाल म्हणटा न्ही सदांच सोम्या सवय रोडोवन बसा न्ही दुकां गळया रुधान करा कितें म्हण पळयलें ना फिलिपियन्स चॅप्टर 4 वर्स 4 फिलिपियन्स चॅप्टर 4 वर्स 4 कितें तुमी सोम्या सवय आसात जाल्यार सोम्याच्या एकवटान तुमी आसात जाल्यार सोम्या सवय सदांच उपास करा सदांच तुमी उपास करा सदांच तुमी संतोष पावा देखून तांकां सवाल उपासाचे कोणाक सोम्याक वळखना तल्यांक सोम्याच्या एकवटांत आसलेल्यांक उपास ना देखून हांगा वस्तेरेत्र वेळार जायते फावटी सांगता हांगा वस्तेरेत्र उपास येना प्राजीत येना कुंभसार येना मात्र न्ही खंयचेय तुमकां दंडवणी ना कित्याक क्रिस्ता थंय आमी कितें जाता हांगा सर पाठी कोरिंथीकारां पयल्या पत्रां वचो 5:17 क्रिस्ताच्या एकवटांत तूं आनी हांव आमी आयल्या तर आमी जाता नवी रचना ऐका 2 Corinthians chapter 5 verse 17 तशें म्हळ्यार कोण एकलो क्रिस्त थंय जियेता कोण एकलो क्रिस्ता थंय का धर्मांत न्ही संस्थांत न्ही सभेंत न्ही
देखून ह्या एका जाग्यार हांगा मेंबरशीप ना. उरल्या कडेन तुमी थंय मेंबर जायचे मेंबर जाल्ल्या उपरांत तांकां सोडून खंय वचूंक ना तुमकां. हांगा तुमी जायचे मेंबर्स जेजूच्या मिस्तीक कुडीचे. उडा लायक आमी ताच्या कुडीचे सांदे. हांगा तुमकां मेंबरशीप आसा कोणा सवे? केवळ जेजू सवे न्ही आनी कोणाय सवे. 7 जाणां जाय बा म्हयने कोणाक भिवचें न्ही. हांव म्हज्या जेजू सवे म्हजे आनी जेजू म्हजे सवे. कोणय तुका ह्या विशयान तुका तुजो भावार्थ तुका ह्या विशयांत सरकारांनी ह्या खंयच्याय कोर्टांनी सुप्रीम कोर्टांनी तुका कांय करूंक जायना. तुजो भावार्थ तुवें सांबाळचो. आनी कोणाचें तुका भावार्थ आसा? हांगा काल तुमकां दाखोवन दिवची. वडोल आयकल्या म्हणून संदेश आयकल्ल्या वरवीं भावार्थ उत्पन्न जाता. आनी खरो भावार्थ उत्पन्न जाता कोणा विशयांत आयकल्या वरवीं? जेजू विशयांत आयकल्या वरवीं. देखून हांगा जेजू विशयांत तुमकां खरी शिकोवन. कित्याक तुजो भावार्थ खंयच्या वस्तूंचेर दवरल्यार तशें जाता. खंयच्याच रचनेचेर हांवें कितले फावटी सांगलां. खंयच्याच रचनेचेर मनीस ही देवाचेर रचना. खंयच्याच रचनेचेर तुजो भावार्थ दवरिनाका. रचणाराचेर तुजो भावार्थ दवर. हे मतीन कशें या म्हजो भावार्थ म्हज्या रचणाराचेर न्ही खंयच्या रचनेचेर. रचणाराक कोणी सांडून रचनेची पुजा करे. पडतलो शिराप तांचे 3रे पिळगे पर्यंत. बापायच्या त्या पातकाक शिक्षा लाभता भुरग्यांक. लाभाशी न शांती तांकां केदीस तांच्या. आज कितलोसो लोक सतनेन आसून आज कश्टांत आसा, पिडेंत आसा, वळवळून आसा. कोणी कितें सांगलें हें दवर तूं बरो जाता ना. तुजो भावार्थ सोम्या जेजूचे तुजो भावार्थ दवर. तूं आनी तुजे वडोले तें उतार कांडेला. आनी भावार्थ कसो उत्पन्न जाता? संदेश ऐकले. आनी संदेश कोणा विशयांत? जेजू विशयांत न्ही आनी कोणा विशयांत. आनी कोणाय विशयांत केदो व्हडलो अजापां करचो, विजमितां करचो, असर्यां करचो, केदो व्हडलो सेवाक आसूं दी ताजे विशयांत आमी तुका सांगून तुमकां भावार्थ उत्पन्न जायना. खरो भावार्थ जेजूचेर. देखून मुखार ऐका. आनी फारिजेवांचे शिसी तशेंच करतात. जुवांचे शिसी करतात. कित्याक जुवांचे शिस तांकां जुवां मेळ्ळा, जेजू मेळ्ळाय देखून तूं उपास करतात. फारिजेवांके तांचो कितें धर्म मेळ्ळा. तांचे कोण ते कायपास, आनास आनी कोण पोणोस पुराय मेळ्ळ्यात. जेजू मेळ्ळाय, जेजू मेळ्ळाय. सांगतना तुमकां बेजार जाता पूण म्हाका जेजू मेळ्ळा देखून हरेत मेळ्ळा. हरेत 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 म्हळ्यार कोण? तुमचो हरेत न्ही बागलार कितें उबो हरेता म्हूण तो हरेत न्ही. मुखार ऐका देवाचें सांगता. जेजू सांगता, आमी सांगचे न्ही. जेजू सांगता पूण तुजे शिस खातात. तुजे शिस तुजे सांगाता मेळून खातात, जेवतात, मटली धरतात, बसतात आनी पियेतात. कित्याक? जेजून तांकां जाप दिली. आतां पियेतात म्हणटाना तुमी ते जेजू सांगता जेजूचे शिशी बरे पियेताले म्हण तुमी आतां घरा वचून संवसारी रितीन पिवंक वचनाका. ते म्हळ्यार उपास करतना कांय घेवंक नजो म्हणून, कांय ज्यूस घेवंक नजो, दूद पिवंक नजो, कॉफी पिवंक नजो, चाय पिवंक नजो. तशें तुमी पियेता म्हणटा आम्हाला पिवणे न्ही ते न्हयत की. तुजे शिस खातात, जेवतात, पियेतात. जेजून तांकां जाप दिली. जेजून तांकां जाप दिली. काजाराच्या वोवळ्यांक होरेत सांगता आसतना तुमी उपाशी घालशात. कसली एक ओपार दिता जेजू, कसले एक दाखलो दिता. संभ्रम आचारान होरेत आसा जाल्यार, वकाल आसा जाल्यार, काजाराच्या वोवळ्यांक आपोवणे आसा जाल्यार तो संभ्रम आचारान वयमू. तशेंच हांगा जेजू म्हणटा मुखार होरेताक तांचे तावन कानवरचे कानवरचे दीस येतले आनी त्या दिसांनी ते उपास करतले. आतां जेजून हांगा होरेताक म्हणून कोणाक ताणें सरी केला? होरेत कोण? तस्सू देखून ताचे शिस ताचे सांगात आसात. देखून ते ताचे सांगता जेवतात, खातात, पियेतात वयमू आनी संतोशान आसात. देखून जेजूच्या एकवटान तूं आसा, जेजूच्या मोगान तूं आसा, ताच्या उजवाडान तूं आसा, ताचें व्यक्तित्व तुजें कन्न घेतल्यान जाल्यार भाऊ भयणीनो हे संवसारीच्यो रिती रिवाज व्हडो सांगले न्ही ते कोयर सोडा तुमी. ह्या एकवटांत आसचें चड गरजेचें, संतोश पावचें गरजेचें. हर एक घडी जेजूच्या सांगात आसून तूं उल्हास बरी जावचें, धैर्यादीक जावचें, हें गरजेचें. एका घडयेक न्ही आतां हांगा भितर बसल्या वेळार दुतार आयकताना आमी फुल्ल्या भायर येताना पुराय चिवडल्या ना. देखून म्हणटा उक्कुत्ते उक्कुत्ते उक्के उक्कुत्ते काले काले उक्कुत्ते.
ಸಂತೋಷ ಉಕ್ಕೆ ಉಕ್ಕುತ್ತೆ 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 ಉಕ್ಕೆ ಉಕ್ಕುತ್ತೆ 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 ಉಕ್ಕೆ ಉಕ್ಕುತ್ತೆ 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 ಉಕ್ಕೆ ಉಕ್ಕುತ್ತೆ ಸಂತೋಷ केदाळा हां दनपार जेवण आयिल्ले उपरांत बरें नासया तुमकां जेजूक सांगाता आसलेले कडेन नासतात कोण सांगाता नाच पळय ते पुरे हात बांदून नंतर पळयतात देखून संभ्रम वेचीक पोत फाटी आयलो हां बापायन पुश्टी फाटको मारलो हां ताका बरी न्हेसन घाली देखून असं पळय आज मात न्ही केदाळ जेजू शेतान बरेंच न्हेसून या संतोष संभ्रम म्हाका एका दिसाचो संभ्रम न्ही म्हाका हर एक घडी संभ्रम सकाळीं सांजेर दनपारां मध्यान रातीरी थोडे फावटी 2 वरां मध्यान रातीरी उठोवन गायन केल्लें आसा आनी ती रेकॉर्ड करना दुसऱ्या सकाळीं उठोवन बरयल्लें आसा तुमी बरें न्हिदन गोर येताना खंय थिंगच सकाळीं मागणें दनपारां मागणें ना सांजेर नाका ना केदाळे सोम्या सोमे देखून हांवें कंतार केला सोम्या सोवे जियेते देव देता शांती सोम्याक ना वाटेल्यांक मेळटा सदांच करपा ताची सोम्या सो जियेतेल्यांक देव देता शांती सोम्याक ना वाट आतां हें समजोवच्या खातीर आनी एक ओपार जेजू सांगता पोरण्या आनी नव्या विशयांत ऐका उपरांत ही एक ओपारीतूच तांकां सांगी लागलो कोणी मनीस पोरण्या वस्त्राक कोपो मारूंक म्हूण आतां पोरणे वस्तू म्हळ्यार पोरणे तुमी समज जे आमी एका काळार आमी पोरणी सगळे आमचे सगळे चिंताप पोरणे आमचे सगळे जिविती पोरणे संस्कृती भास रिती रिवाज्यो कायदे कानुना पुर्वजान देंवन आयले व्यर्थ जिवीत हें सकट पोरणे कशें पोरण्या घरा आसल्या तुमी कोलवाच्या घरा वय मू नवें घर बांदल्या उपरांत परतून कोलवाच्या घरा वचून रावतात की कोलवाचें घर खाण उडयता सांगा हां सगळें पिंदिल्लें घालनासलें कोणें तुका नवें हाडिल्लें उपरांत तें पिंदिल्ल्या वयर नवें घालतात की पिंदिल्लें आसलें उडोवन नवें घालतात हें बरें समजता तुमकां देखून हांगा पोरणे आनी नवें कितें म्हणलें आमकां दाखोवन दिता ऐका नवें लुगाट पिंजून कुडके करिना कोणी मनीस पोरण्या वस्त्राक कोपो मारूंक म्हूण नवें लुगाट पिंजून कुडके म्हणजे दोनी सांगाता वचना म्हाका जेजूय जाय म्हाका संवसारी जाय हाज्या पयलीं सांगना माथेवास वांजेला वचो 6:26 एकल्याक देवाची आनी दुडवाची साखरी करूंक जायना केल्या कितें जाता ऐका कोणाकच दोग दनयांची साखरी करूंक जायना कारण एकच तो एकल्याचो द्वेष करतलो आनी दुसऱ्याचो मोग करतलो वा तो पयल्याक लब्ध जातलो आनी दुसऱ्याची बेपारवा करतलो सबार जाणांक तुमकां एक हें सवय आसा ही सवय आसा जाल्यार आसता ते रावया आज कितें बरें बरें फ्रेश रांदलां तें रांदलें फ्रेश जेवच्या बदलाक कालचें कितें उरलां त्या फ्रेशा सांगात बसून जेवतात देखून मागीर तुमकां जुलाब वय की नेंगी पळया कितें फ्रेश आसा तें फ्रेशच जेवा पयलींचें कितें आसा बरशी नाकात नाजाल्यार तें पयलींचेंच जेवा नव्यान ताका बरशी नाकात हें तुमकां समजोवच्या खातीर तांचें पोट पाड जावचें त्याच खातीर दुकरा बरी मेळिल्लें पुराय आमी खाता कालचें पोरचें कोड येता मरण येता मनादान येता पुराय हें कशें समजालें पळय तुमकां तकली सकला घालतात हांगा जेजू तेंच सांगता पोरणे आनी नवें सांगाता वचना तशें करीत बी जाल्यार नवें लुगट तो पिंजून पाड करता शिवाय पोरण्याक नव्याचो कोपो सोमा लागना म्हणटा जेजू आनी तशेंच कोणी मनीस नवो वायन पोरण्या सामड्याचिल्यांनी बरी ना बरीत बी जाल्यार नव्या वायनान सामडी पुडतात देखून पोरणे आनी नवें सांगाता वचना कसले दाखले दिता पळय जेजू देखून उडोवला हें नवें हा जिवनांत कोलोसकारां बरोवन सांपाल म्हणटा न्ही वचो 3:11 जेजू तें तूं आयलाय सगळें सांडून सोडून ह्या संवसाराक पाठ करन ह्या नव्या जिवनांत तूं आसाय तर पळया न्ही हें नवें जिवन पोरण्या जिवना सांगाता वचना भाव भयणीनो देखून आमी पोरणे कितें आसलें खंयचें सांगा आमी तुमकां हांगा तातूंत भागीदार जावंक मेथर जावंक हांगा अवकाश ना तुमकां देखून पळय ऐका कोलोसकारां पयलें पत्र वचो 3:11 ह्या नव्या जिवनांत ग्रीक आनी ग्रीक म्हणलो जुदेव म्हणलो सुन्नत केल्लो या करिनातलो म्हणलो सुन्नत करिनातलेले अनागरीक या नागरीक म्हणलो
सितियान गुलाम या गुलाम आणि स्वतंत्र म्हणलो बेदसना स्वातंत्र्य बंदिवान म्हणलो बेदसना क्रिस्तस सकडां ऐका क्रिस्तस सक्कड क्रिस्तस सक्कड क्रिस्तस सक्कडांक हे नवें जिवीत जेजू ते तुमकां राखोन आसा भाव भयणीनो देखून पोरण्यांनी नवें सांगात घालून बसा नाकात पोरणे आसा तें सोडा सांडा वसोनी कशें उस्तरूंक बळटना आसलें मेळ्ळें तें उदका सांगता कितें जाता वाळोवन वता वय मू तशें पोरणे आसलें तें वाळून वचून हाजे पयलें सांगलां इजाया चॅप्टर 43 वर्स 18 इजाया चॅप्टर 43 वर्स 18 फाटीं कितें जालां ताचो उडासच काडी नाकात म्हणटा देवाचें उतर ऐका पूर्वी कितें घडलां तसो उडास करिनाका ताचो उडास करिनाका आदी कितें केलां तें मनांत हाडी नाका देखून काट्टेन थ्रो कशें पळय बरें एक एपलाक इल्लें कुसुल्लें आसत पयलें कितें करतात तुमी कुसुल्लें आसलें काडून खातात मागीर नवें खातात हो ना गे कुसुल्लें कान उडयतात मागीर बरें करून साल काडून बरें आसलें मात खातात वय मू कितलें बरें कळटा तुमकां त्याच भाशेन ह्या नव्या जिवानाक वयसमी तुमी आपणायचे जाल्यार भाव भयणीनो तें पोरणें कितें आसा देवाच्या उतरांक कितें विरोध आसा तें तुमी सांडी जाय आनी जेजूच्या एकवटांत येस येतलें संपूर्ण देवाच्या उतरांचेर तुमचें जिवीत बांदून हाडी जाय थंयच जिवीत जोडूंक देव तुका म्हाका आमकां हर एकल्या कृपा दिवं दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी जीविताची जर दिता जीविताची जर